Sophia mea, et Deus omnia. Sophia mea, Deus omnia. Donia me papa paloia. Alolam suta casoia. Talolam tu poro. Civita tus orutonia, ancam purgiam tu vartacum, tuja raciam corul pacum. Io mi santa mi maguia, Gabriel Viegas, ni famil, Jesus Elvis Ferrão, Jerry Ferrão, Xavier ni Cintia Di Melo, Agustin ani Ivon Cardoso din Vastad, Lerel Barbosa da so Zolman Sodis, Ashni di Costa Zolman Sodis, Naisa Velankani di Souza, so Tobad de Tranburigen da so Zolman Sodis, Alisha di Souza, Zolman Sodis, Preston Pereira, Bade, Melissa Fernandes, Bade, Pradeep ani Alba, Jesus de Famil, Velani de Silva, Valentino de Silva, Valencio de Silva, Paiti Fernandes, Venon ani Renzi de Melo, Paderoni Fernandes de Jacutum, Assisa Dias de Gatir, Evron ani Alissa, Agustin Fernandes, Jesus ani Luisa Antão, tanto cutum, Lorenzina Fernandes, tanto catir, tanto cutumba catir, ridbashin maguia. Daí tem a pli magni, galong lai dan toreni, digzanani, tanto casari jivit borin solona, catir magung lai ta. Ani gekli major da chi, cancer a chi pira da liasa, gun mirung, magung lai ta. Deja Govac, ani ekli ostori, jai Govac, Borona, magung laita. Fator de soy eklo bapoi, aplia putaci sirvise gadir, magung laita. Tuchis baile de sant, fator de ki familia sa, sogli danje prosno, daiti problema ilian, pui sau magung laita. Ani eklo bapoi, aplia don burgian gadir, da lactin saat, ani ori dorsanji, borin pasar rainan, danje bolaiki gadir, magung laita. तशीच बाणावलेची एक उस्तोरी आपली दुवेचे खातीर केली तशीन मागूंक लायता आनीक एकली उस्तोरी घालपाक वचपाची आसा आपली बरी वियाज जावूंक आनी कामाचे जावूंक मागूंक लायता दोग जाणांनी भुरग्याचे देणे खातीर मागूंक लायला आनीक एकलो भुरगें कुवेटाक हॉस्पिटलांत आसा केरीत भाशेन ल्हान भुरगें ताजे खातीर मागूंक लायता फोणेचो एकलो आपले बायले खातीर कॅन्सराची पिडा जाल्ली आनी सामकी दोतोरांनी आशा सोडलेली भागीवंत आंतोनीचे मजोती पूण हांकां गूण मेळ्ळेल्या खातीर सगळें बरेपण ताजी कुरार जाल्ल्या खातीर दीन वाजता तशेंच मडगांवचो एकलो भायर वचपाचो आसा फुडल्या म्हयन्याचे धावेर सिमेन ताजे कामाचे बेगीन जावूंक आडखोडी पयस जावूंक मागूंक लायता माजोर देचो एकलो जाणटेलो ताचें ऑपरेशन आसा आपलें बरें जावंक मागूंक लायता हाची आनी हेर जायत्यांनी आमकां आपली मागणी घालूंक लायल्यान पिटिशनां घालूंक लायल्यान तांचे खातीर केरीत भाशेन मागुया बापाचे हनी पुताचे हनी पवित्र आत्म्यांचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजो ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एक वट तुमचे सोबेही असो आईस नोवेनाचो नवो दीस आणि आईचो आमचो विषय कायदे नेमाची वाट दोरुया आमचे जिवीत देखीचे करुया आमी ह्या संसारान चियेतना जायते नेम वो कायदे आसात जावं ते ल्हान वो व्हडले चड करून आमच्या वडिलांकडच्यान ते आमकां शिकूंक मेळटात
नेम कायदे आमी उक्ते मनान घेवन पाळटांव तितले बरे आमकां मेळटा आनी आमचे सुदारकूय जाता। भाग्यवंत आंतोन आपल्या जिवितान वडिलाच्या कायद्यांक नेमांक सदांच कालतो रावलो। ताच्याच देखीन आमचे जिवीत करूं ह्या मिसान मागुया। आतां जायचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरलो, कायद्या नेमांची धरून वाट धरुया आनी आमचें जिवीत देखीचें करुया। नेमां कायद्यांची वाट धरुया, आमचें जिवीत देखीचें करुया। कोणाक? सगळ्यांक। बुदी करून ल्हानांक, भुरग्यांक आनी समाज सगळ्यांक। आनी हें शिकोवंक आयचो आमचो भाग्यवंतूय आमकां व्हडली देख। इतलो हुशार जावनय सगळे ल्हान वडिलांचे आपले ल्हान व्हड कायद्यांक तेणें पाळो दिलो, मान दिलो। आमचें जिवीत तसलें करून एका दिसा आमी देवाच्या राज्यांत ताच्या सांगात आसूंक मागुया। जायते फावट ह्या कायद्यांचेर आमी आड गेल्यांव, आमकां जायतें आमी केलां। कायदो एक सांगता आमी उरफाटें केलां। वडिलांच्या उतराक कायद्यांक आमी इल्लोय पाळो दिवंक ना, मान दिवंक ना। वो पाळूंक जाय म्हूण आमी पाळ्ळ्यात वांकड्या मनान। आनी भशेन आमचे मदें आमच्या जिवितान शिस्त वो आमच्या कुटुंबान आनी समाजांतूय ती आमी हाडूंक वावरूंक ना। या आनी ह्या चुकीचें भोक्षणें मागुया। सोमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर, सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां भोक्षून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावोंक। प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजें स्थान उपजता। तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जायतें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी। हें आमी विनंती करून मागता आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता उर्बी तो करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे कोणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक। भायगून पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप। बावा भयणीनो, हो विस्वास आमकां क्रिस्ता उदेशी देवा मुखार आसा। आमचेच वस्तूंकी आमी कितें केलां म्हूण सांगूंक आमी शकना, पूण आमची शक्ती देवा कडसून येता। ताणेंच आमकां नव्या कोरारचे फावो तसले सेवक केल्यात। हो कोरार म्हणल्यार अक्षरांनी बरयलोल्या कायद्या नेमाचो न्हय, पूण आत्म्याचो। कित्याक अक्षरांनी बरयलोले नेम कायदे मरण हाडटात, पूण आत्मो जिवीत दिता। फातरीचेर अक्षरांनी कातोयलोली मरणाची सेवा इतले मैमेवून जावंक पावली की इज्रायलाचे पूत आनी दुवो मोयसेसाच्या मुखा मोलार नदर मारूंक शकनासली। कित्याक जरूय ताचो पळसोर पावलोचो आसलो तरूय ताचें मुखामोळ सगळेंच रसरसतालें। तर आत्म्याची सेवा कितली अदीक मैमेवूंक जावंक पावना। खरेंच कास हाडटा ती सेवा मैमेवूंक जाली, तर प्रमाणीकपण दिता ती सेवा कितली अदीक मैमेवूंक जावंक पावना। हे विशीं आमच्या म्हणूंक येता की आतांचे उत्तम मैमेक सोर केल्यार आदली मैमा कांयच न्हय आसली। नपय जावचें आसलें ते मैमेन फांकलें जाल्यार तोखता ते कितलें अदीक मैमेन फांकूंक पावना। देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार। हें आयकल्या देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो। सर्वेस्वर आमचो देव पवित्र, सगळीं म्हणुया सर्वेस्वर आमचो देव पवित्र। सर्वेस्वरा आमच्या देवाक वाकणात, ताच्या पांयासना मुखार श्राष्टांगी पडू नमस्कार करात। खरेंच तो पवित्र, सबाब सर्वेस्वर आमचो देव पवित्र।
ताच्या याज्ञिका मदे मोयसेस आनी आरोन आसले, ताचे नाव घेतोल्या मदे सामुएल आसलो। ते ताका उलो मारीत आनी तो तांकां जाप दी, जाबाक सर्वेस्पोर आमचो देव पोवीत। कुपाच्या काब्यांतसून तो तांचे कडेन उलयतालो, ते ताच्यो आज्ञा पाळटाले आनी ताची सुमूट सांबाळटाले, जाबाक सर्वेस्पोर आमचो देव पोवीत। सर्वेस्पोरा आमच्या देवा, तूं तांकां जाप दितालोय आनी जोरी तांच्या गुन्यांवाक कास लायतालोय, तोरी देवा तूं तांकां बक्षितालोय, सबाब सर्वेस्पोर आमचो देव पोवीत। सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक वाकानात, ताच्या पोवीत पर्वता मुखार श्राष्टांगी पडून नमस्कार करात, कित्याक सर्वेस्पोर आमचो देव पोवीत, सबाब सर्वेस्पोर आमचो देव पोवीत। उदकाराक उबी रावया। तुजे मारूग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतोसाच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून वर। सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो, मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणे सुमूर्त व प्रवाद्यांची शिकवण काढून उडवूंक हांव आयला म्हूण तुम्ही समजू नाकात। हांव ती काढून उडवूंक न्हय, पूण शाळती पावोवंक आयलां। खरेंच तुमकां सांगता, सोर्ग आनी संवसार सोरो पर्यंत घडोंक जाय तितलेंय घडल्या शिवाय सुमूर्ती वेलें एक अक्षर व एक ठिकली लेगून ना जावची ना। म्हणटोच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली एक धाकटुली आज्ञा नेम लेगून मोडीत आनी तशें करूंक येरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यान सगळ्यांहून ल्हान म्हूण लेखतली। पूण त्यो सांबाळीत आनी येरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यान व्हड म्हूण मानतली। शेदो ग्रेस्ताचे शुभ पडत महाने ख्रिस्त। मोगाळ भाव भयणींनो, आयचो विशय नेम कायद्यांची आमकां खबर सांगता। नेम कायद्यांची धरुया वाट, वाट धरुया आमचें जिवीत देखीचें करुया। कायद्या नेमांची वाट धरुया आमचें जिवीत देखीचें करुया। महात्मा गांधी आमच्या देशाच्या स्वतंत्रताये वेळार चळवळींत वावुरताना स्वतंत्रताय मेळोवपाक ब्रिटीश सरकारान ताका भितर उडयल्लो, पूण कोणी तो आसलो। आनी एका दिसा ताजी बायल कस्तुरबा ताका मेळूंक गेली आनी बणकोणीचो अधिकारी जेलर ताचेशीन ते बायलेक ताचे घेवन गेलो आनी आपूण कुशीन सरलो। जायत्या वेळान तो अधिकारी गांधीजीशीन आयलो, गांधीजी ओगोच बसोन आयलो आसलो आनी बायलूय कस्तुरबा ओगीच आसली। आनी ताका दिसलें ही तांचें उलोवप सोंपलें, आतां वाट पळयतात म्हजी तिका भायर व्हरपाक।
पावोपाक गेटीर। तेन्ना ताणें विचारलें, जालें तुमचें उलोवन? गांधीजीक विचारलें आनी गांधीजीन सांगलें, ना आमी उलोवंक ना, एकूय उतर आमी उलोवंक ना। न्ही आयकून ह्या अधिकाऱ्याक वजा पासो धोको कसो बसलो। बायल येयल्या खोबरेक, बसोन आसा मुखार बायल आनी उलोवंकूच ना म्हणटा हें कितें? तेन्ना ताणें ताका अजाप जावनूच, उलोवंकूच ना तुमी, आतां कितलो वेळ जालो, कितें कोत्तालो तर तूं, तुमी कितें कोत्ताल्यात? तेन्ना गांधीजीन सांगलें, बोणकोणीचे कायदे आसात की आमी आमच्या मनशां लागीं तुमचे तुमी नासतना आमच्यान उलोवंक जायना। हो कायदो तुमचो, तो कायद्याक हांवें पाळो दिला। ह्या अधिकाऱ्यान गांधीजीक मान दिवन, येदो व्हडलो मनीस, ते मानताले ब्रिटीश शिपाय सगले, ताका लागून तो कुशीन गेल्लो। तांकां उलोवनी कितें प्रायवेटली, तें उलोवंक कायदो नासलो बणकोणीचो, तो कायदो गांधीजीन पाळ्ळो। हो गो बसलो, बायलूय ओगी बसली, कित्याक तो मोडूंक जायना काय, ताणें ताका एलाव केल्लो, चान्स दिल्लो उलयात तुमी, कित्याक बोणकोणी ते भाशेन उलोवंक जायना। बायल्यो नाल्यार खोबरो भितर पावतल्यो, भितरल्यो खोबरो भायर पावतल्यो, त्या खातीर तांचो मनीस खंय थंय आसता, कोण उलोवपी आसा तो उलय, मागीर भितरल्यो खोबरो भायर सांगूंक जायना। आनी बायल्यो घरच्यो अशें जालें तशें जालें, हांगासर जेवण सारकें मेळना, हे शिपाय सतायतात, तें सांगूंक खंय मेळना, कित्याक ते मनीस आसतात तांचे, बोणकोणीचे अधिकारी। आनी गांधीजीक हो एक चान्स दिल्लो, तुमी उलयात, जाय तें उलयात। गांधीजीन तो कायदो मोडलो, व्हडली देख ह्या ब्रिटीश शिपायांक ताणें दिली, तुमचो कायदो बोणकोणीचो आमी मोडूंक ना। आनी मागीर तो शिपाय ताचे शीन बसलो अधिकारी, आनी ती मागीर कितें आपल्यो गजाली आसा त्यो तो ताच्या फुड्यान रावन आपलें उलोवप केलें। आलतू फालतू न्हय आनी चाडयो न्हय हाच्यो ताच्यो। गांधीजीन बोणकोणीचे कायदो पाळ्ळो। गांधीजीच्या आश्रमान सगळें कॉमन आसलें, एकठांय रांदप वाडप जेवप। गांधीजी कुसनान आसतालो, रांदपाक आदार कोत्तालो, आनी सगळ्यांक एकूच वसरो, प्रेफॅक्टरी आमी म्हणटा हांव जेवपाचें। आनी तांकां जेवणाक येवपाक दोन गांठी मारताले। पयली गांठ मारप मारली म्हणटकूच सगळ्यांनी येवपाचें वसऱ्यान, आनी मागीर थोड्या वेळान दुसरी गांठ मारताले। ती दुसरी गांठ मारतोच दार मागीर ताचें बंद जातालें, त्या वसऱ्याचें, मागीर कोणाच्यान येवंक जायना मोदेकात। कोण फाटीं उरला ताणें मागीर हे सगळे भायर सरल्या उपरांत ताणी भितर सरपाचें। एक शिक्षा कशी, शिस्त डिसिप्लीन आश्रमान ताच्या। एका दिसा गांधीजीच भायर पडलो, लेट आयलो, आनी ताच्या आश्रमांत रावपी ताचो सांगाती राम भाऊ उपाध्याय नांवाचो, तोय अजाप जालो आनी बापूजीक म्हणून, बापूजी आयज तूंय गुन्यांवकाराच्या लुगारार पावलो। ताणें मागीर वरांडांक बायल्यान बोलकांवान रावपाचें उबे, गांधीजी मागीर उबोत रावलो, कित्याक दुसरी बेल जाली, दार बंद जालें, मागीर आतां ते भायर सोरो सोर रावपाचें। आनी ताणें गांधीजीक म्हटलें, बापूजी तुंय आयज भायर पडलो, गुन्यांवकार जालो। आनी बापूजी नासून म्हणलें, होय कायद्या मुखार सगले सारके, आमचो कायदो आसा, दुसरी बेल जातो दार बंद, दार बंद, आतां भायर रावपाचें, ते भायर सोदतोच भितर वचपाचें। मागीर ताणें सांगलें, कोदेल हाडूंक तुका, कित्याक उबेंच थंय आसलें, कोदेल नासलें। राम भाऊ उपाध्यायान विचारलें, तेन्ना सांगलें, नाका शिक्षा ही भोगूंकूच जाय, तातूंतूच आनंद आसा, शिक्षा चुकोवंक जायना। आमकां कितें शिक्षा पडल्या ती भोगया, लेट आयलो भायर राव। कसो आसलो गांधीजी, कायद्या मुखार सारको, कायद्यांक वयर उखलून दवरपी, ते बारीक जावं मोठे, घरांतले जावं, बोणकोणींतले जावं, वो समाजांतले जावं। ह्या खातीर हे मनीस आयज उगडासान जिवे आसात। आमचे फुडारी जायते आसात असले बरे आदले, जायते आसात। इंदिरा गांधीजी खंय एक पावट, किरण बेदी ही पुलीस ऑफिसरान तिचे तेची गाडी नो पार्किंग झोनान आसलेली ती उखलूनच व्हेली। इंदिरा गांधीजी प्रायम मिनिस्टर,
गाडी उकलून तिची वेली नो पार्किंग आसली थंयसर लायिल्ली गुन्यांव. दुसऱ्या दिसा इंदिरा गांधीन तिका चायेक आपयली, चाव दिली, बऱ्यो गजाली मारल्यो, शाबासकी दिली आनी धाडली. हांव पी एम, तुवें हें करपाचें तें करपाचें ना, वालोर दिलो तिका. तिणें आपलो कायदो केला, हांव गुन्यांवकार. पंडीत नेहरूचो हांवें एक पावट सांगलां शर्मावान, एक्सिडेंट जाल्लो गाडयेक अलाहाबाद खंय तरी तो गेल्लो. धाकटो 13-14 वर्सांचो भुरगो गाडयेक पडून आपटोन जखमी जालो. ताका ताणें हॉस्पिटलांत आपलेच गाडयेन घेवन गेलो. हॉस्पिटलांत इलाज केलो, डायरेक्ट पुलीस स्टेशनार आयलो आनी आपली केस आपणेच फायल केली. म्हजे लागीं एक्सिडेंट जाला, एका भुरग्याक अशें अशें जालां, एडमीट ताका केला. ही तें हाची शिक्षा आसा, ती भोगपाक हांव तयार आसा. कोण सांगता? पी एम सांगता, प्रायम मिनिस्टर. कायद्या सगळ्यांक सारको. एक फावट खूंय एकलो इंग्लंडाक गेल्लो आपल्या इश्टा बरोबर. ताणें ताका व्हेल्लो आनी ते खंय तरी उबे आसले एका मॉला भायल्यान वो कितें शॉपा भायल्यान. आनी तेन्ना तांचो प्रायम मिनिस्टर टोनी ब्लेयर आसलो. आनी तो थंयसर एकलो टोनी ब्लेयरा भाशेन ताका कोण तरी दिसलो आमच्या इंडियेच्या मनशाक. आनी ताणें अरे हो तो टोनी ब्लेयरा भाशेन दिसता मरे. तो टोनी ब्लेयर कोण तो मनीस हातीन पोती घेवन बॅग घेवन आसलो, लायनीक उबो रावल्लो, क्यू आसलो त्या मॉलान वो कित्यान तरी. आनी तेन्ना ताणें त्या इंग्लंडांत रावतले त्याच्या इश्टान सांगलें तो टोनी ब्लेयरूच. होय वचप जालो. अरे टोनी ब्लेयर आनी लायनीक उबो रावलो वय हांगासर, तेंच हांगासर व्हडलो धाकटो तसलें कांय ना, सगळे एक. लोका मुखार टोनी ब्लेयर इंग्लंडाचो प्रायम पी एम आतां बॅग घेवन लायनीन उबो आसा. आपलो वेळ येता पळय तेन्ना. ह्या खातीर हे देश आयज फुडें पावल्यात. आमच्या गोंय आमच्या गांवान आमच्या गांवांनी आमच्या इंडियेक म्हजो मनीस तुजो मनीस कायद्या मुखार थी म्हजो आनी तुजो करून कायद्यांची फकाणां जातात. हेच खातीर आमी फाटीं उरल्यां. आयज दुसरे देश चंद्री मार पावले आनी आमी दोंगरार. झाडां कातोरपाक, तीं झाडां साफ करपाक, रान काबार करपाक आनी बिल्डिंगां काडपाक, ते चंद्री मार, आमी दोंगरार. थंयच उरल्यां म्हजो मनीस तुजो मनीस कायद्यांची फकाणां करून आनी आमकां जाय ते भाशेन कायदे करून. फाटीन एक फावट माडाचें तोंड जाल्लें तो कायदो केल्लो. फायद्याक पडटा पळय तो कायदो. माड आसा तें तोंड म्हणोंक लागलें. जाणो केदो बोबाव जालो, सगळ्यांनी बोबाव करून मागीर तो कायदो तोंड पडलो, फाटीं घेतलो. आयज दोनूय वाचपां आमकां कायद्या नेमांची खबर सांगतात. पयलें वाचप तशेंच आयचें शुभवर्तमान. बोथ द रिडिंग्स एम्फसाइज द ऑब्जर्वेशन ऑफ द पर्पज ऑर द स्पिरिट ऑफ द लॉ. दोनूय वाचपां, पयलें वाचप आनी शुभवर्तमान, नेम कायद्याचेर खबर सांगता. टॉक अबाउट द लॉ एंड एम्फसाइज द ऑब्जर्वेशन, तें पाळप. ताचो उद्देश ऑफ द पर्पज ऑर द स्पिरीट ऑफ द लॉ, ताची भावना कितें, कित्याक हो नेम. स्पिरीट ऑफ द लॉ, ग्रीक भाशेन ताका एपिकेया म्हणटात. स्पिरीट ऑफ द लॉ, एपिकेया. बोथ द रायटर्स सेंट मॅथ्यू एंड सेंट पॉल रोट दीज टू टू डिफरंट कम्युनिटीज. शुभवर्तमान भाग्यवंत मातेवाचें आनी पयल्या वाचपान खबर आयकल्या सांट पावलूचें चीट. मॅथ्यू, सेंट मॅथ्यू रोड टू ज्युवीश क्रिस्टियन्स, दोन कम्युनिटी म्हणजे तांकां बरयता ती खबर सांगल्या जेजूची पळय ती तांची. जुदेव क्रिस्तांवांची वायल सेंट पॉल टू जेंटायल्स, जेंटायल क्रिस्टियन्स इन कोरिंथ. हे नवे क्रिस्तांव जाल्यात मन बावाडपी आसले कोरिंथाक, तांकां तांची ती खबर सांगता. Jewish Christians adhered to the law strictly, even sometimes at the cost of innocent lives. मनशाच्या जिवीताक व्हडलो मान ना, पूण काय तो पाळूंकूच जाय. आनी ह्याच खातीर जेजूचेर तेजे ते समजा जाले, जेजू कायदो मोडटा तो कायद्याचेर आड आसा. ही वॉज अ थ्रेट फॉर देम. Jesus himself being a Jew does not want to throw the laws.
but he rather throw away the laws. He rather goes deeper into the purpose of the law. ताचो हेतु कितें पळय तो सांगपाक आनी तो म्हणटा टू प्रोमोट लायफ जिवीत दिवपाक एंड चॅलेंजीस देम एंड कॉल्स देम टू फॉलो द सेम जिवीत मनशाचें सोनवार मनशा पासत करूंक ना मनशाक सोनवारा खातीर करूंक ना सोनवार मनशा पासत हें जें तुजें धोरण सेंट पॉल इज चॅलेंजींग एंड कॉल पयल्या वाचपांत आमी आयकलां सुमृतीची खबर इज चॅलेंजींग एंड कॉलिंग द जेंटायल क्रिस्टियन्स टू पूट देअर कॉन्फिडन्स एंड ट्रस्ट इन जीजस एंड नॉट इन द लॉ उतरांच्या उतरांनी बरयल्ले कायदे मरण हाडटा म्हूण आमी पयल्या वाचपांत आमी आयकलां अक्षरांनी बरयल्ले कायदे आमकां मरण हाडटा फातरींच्या अक्षरांनी कांतयलेली मरणाची सेवा इतली मोहिमेहून जाऊंक पावली इज्रायलाच्यो पुद्दो मोयजेसाच्या नोदर मारूंक शकनासली कित्याक जरूय ताचो पोरजोड पालोवचो आसलो तरूय ताचें मुखा मोड रस्तो लाली तर आत्म्याची सेवा कितली मोहिमेहून जावंक फावना ओकरार म्हळ्यार अक्षरांनी बरयलेल्या कायद्या नेमाचो न्हय पूण आत्म्याचो ह्या खातीर तो सांगता जेजूचेर सगळो विश्वास दवरूंक हे अक्षरांनी बरयल्ले आदले असले कायद्यांचेर न्हय जीसस ब्रोक सर्टन नॉन सेन्सिकल लॉज जेजू सांगता इट इज जीसस टू रिस्पेक्ट ऑल लॉज पयले सुवात येतो सगळे कायदे पण हांव आयलां तो सुमोड काडून उडोवंक न्हय ती पाळूंक शार्थी पावूंक आयलां ती मोडूंक हांव येवंक ना शुभ वर्तमानांतली ताची उतरां समोर तो प्रवाद्यांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयला म्हणून तुमी समजू नाका हांव ती काडून उडोवंक न्हय पूण ती शाडती पावोवंक हांव आयलां ही थ्रोज ही ब्रोक सर्टन नॉन सेन्सिकल लॉज लायक वॉशिंग ऑफ फीट बिफोर मिल्स ऑर हिलिंग सीक ऑन सॅबथ डेज He explained with living examples what te mhanar tes muntale o kaide tuven sonwar mollo ais tuven konang bore korung jaina kai kaam korung jaina tuven ya munshang boro kelai ani je jo tanga bore ek example dita living example tum so paado o goru bai padle samjuya tumi taka thui sottarya javan deuchanan ani o munis इतलीं वर्सां पिडींत आसलोलो ताका बरो केलो ताका बरो करूंक जायना जेजूचीं उतरां ही ही इज प्रोमोटींग लायफ तांकां तें पडोंक ना कायदो तो कायदो पाळूंक जाय रुटीन ऑब्जर्वन्स ऑफ लॉ रुटीन ऑब्जर्वन्स ऑफ द लॉ तांचें फारीदेवांचें देवाचें आसा जेजू ही हें सांगता ही इज प्रोमोटींग लायफ हांवें ताका सुणवार बिणवार तें लागनासलें हे बारीक कायदे असले कायदे म्हणल्या आज पांये धुवप जेवच्या आदीं आज धुवप तांकां तें व्हडलें तें तांकां तो कायदो आसलो जेजू तांकां सांगता आरे तुमी भायल्यान बरें आसात पूण भितरल्यान सगळे मेळान मरल्यात सगळे कायदे मोडून तुमी आसात भायल्यान तुमी बेश्टो शो करून दाखयतात तुमी पेल्याक बरें करात तुमी उतार जायात दुसऱ्यांक दियात दान धर्म करात आनी तेन्ना तुमचें सगळें नितळ जातलें तुमी भितरल्यान मेळे आसा कुसियेंस मेळे आसा काळीज मन तुमचें बरें ना असले नॉन सेन्सिकल लॉज जेजून पयस केले 38 वर्सां तो मनीस ते पिडेंत आसलो ते तोड्या लागीं जेजू ताचेशीन वचून म्हणटा कोणें तूं बरो जावंक सोदता आनी तो म्हणटा म्हाका कोण बरो उदकान घालपाक कोण ना सायबा आनी जेजू म्हणटा उठ आनी आंतरून घेवन चल तो मंदिरांत वयता थंयचो ते विचारतात जुदेव कोणें तुका बरो केलो तूं कसो आयस हातूंत घेवन भोंवताय तुज्यान हें करूंक जायना चाळवले तांकां तें पडोंकूच ना तो 38 वर्सां उरोंक आनी कितें उरोंक लोक मनशांचें जिविताचें तांकां पडोंक ना जेजू आयला तें आमकां मनशांच्या जिविताक मान दिवंक आनी तें शिकोवं आनी हो कायद्याचें खरें मन स्पिरीट ऑफ द लॉ
देवाचो बापाचो एक कायदो आज्ञा ताणें मोडूंक ना. आनी तांची मंदिरान पोतयान तो गेलो, शिकवण दिली. वेळा वेळार मंदिरान तो गेलो, परब आसता वर्साच्या वर्सा ते परबेक गेलो, चुकोवंक ना ताणें. म्हणटकूच हे नाका जाल्ले कायदे व्हरत नासले ते मात ताणें तांकां खरें शिकवण ताणें दिल्या. त्या खातीर आयच्या दिसा ह्या नेम कायद्यांची खबर सांगतना आमी खरेंच आमकां नेम कायद्यांचें पडलां काय, अपुरुपाय आमी करतां काय, वो आमी नेम कायदे म्हणटा ते आमकां लागोच ना. ही पिडे समयार आयज आमी आसा, कोरोना ही पिडा. आनी जाय ते जाण आमी आड्डी मारता फकत सरकाराच्या नांवान. सरकारान हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, लॉकडावन करूंक जाय, आनी कितें करूंक जाय. आमी कितले कायदे पाडल्यात, ते गायडलायन्स म्हणटात त्यो ह्या शास्त्र्यांनी, आमच्या भलायके शास्त्र्यांनी, आमच्या भलायके वाटेंतले दोतोर वो कोण जाणार आसा ताणी ह्यो गायडलायन्स केल्ल्यो, त्यो कितल्यो आमी सांबाळल्यात आनी पाळल्यात आनी पाळटांव. आमी त्यो मोडल्या आनी हें वाडयलां. आनी सरकार सगलो गुन्यांव सरकाराचेर घालून मेकळ्यान आयज म्हयनो जालो हें कर्फ्यू लागलेलो आसा. सरकारान एनावंस केल्लें 9 तारखेच्यान कर्फ्यू सुरू लागू जातलो मायाचे. 8 तारखेरूच इतली गर्दी आमी केली, गर्दी करपाक गरज ना म्हटलेली. बंद कांय आसचें ना, चालू आसतलें, पूण आमी सगळें बंद जाल्ल्या संवसार काबार जाल्ल्या भशेन इतली आमी पेपरांचेर पळयल्या. थंय मागीर आमी कसलेंच डिस्टन्सींग फिस्टन्सींग तें आमी कांय सांबाळ एकामेकाचेर पडटा. पोतयो भरून भरून आमी स्टोरांतले लायनी लावन घेवन आयल्या. दुसरो फाटल्यान गेला तो मेलो. मागीर सांगला आसतना आमी गर्दी, आनी तितून थोडे आसले लॉकडावन कडक करूंक जाय, सरकारान सगळें बंद करूंक जाय, तेय थंय आसले. बोबो मारप आमी हें करूंक जाय, कायदे करूंक जाय, आनी आमीच ते मोडटा आनी पिडा आमी वाडयता. सरकारान आमकां सांगलेलें थोड्याच लोकांक घेवन फंक्शनां करप, पन्नास जाणांक, पन्नास जाणांक घेवन आमी फंक्शनां करपाचे मनीस ना. आमकां जाय आमचें फुंसांव जाता ते भशेन कोणाचेंच जावंक जायना. हांवें केलां ते भशेन कोणेंच करूंक जायना. म्हजे भशेन दुसऱ्याचें जावंक जायना. 400, 500, 300 लोकांक आमी घेवन केले आनी वयताना तांकां मागीर कोरोना गिफ्ट दिवन धाडलो. जायते जाणां असली फंक्शनांक एटेंड करून ही कोरोना पिडा वाडोवन वो थोडे सोंपोनूय गेले. आमची ह्या वस्तूंनी आमी इतले धील रावल्या आनी रावल्या रावतांव कोरोना म्हळ्यार कांय न्हू कशें जालें. आदी म्हणटाले उदकाशीन उज्याशीन खेळ न्हय, आतां कोरोनाशीनूय खेळ न्हू जालो. हे खातीर ही पिडा वाडल्या जाल्यार आमी मातशें गुन्यांवकार जाता. एलेसांवां जाली, तांच्या मिटिंगांक आमी कशे गेले, आमी धांवले तांच्या मिटिंगांक आनी आनीक वाडयली. तांणी इलेक्शनां गेल्या म्हण तशें तांचेर घालप, आमी गेले कशे. हे ते बारीक बारीक कायदे जर आमकां समजना आनी व्हडले कशे सांबाळटले. हांव मागीर तें इलिगलूच सगलें. आयताराच्यान अमेरिके कॉपा अमेरिका हे टोर्नामेंट चलतलो, जुलयाचे 10 तारखेर कितें फायनल. ती जावपा आसली कोलंबिया आनी आर्जेंटिना देशां मदें कॉपा अमेरिका हो खेळ. तांणी बऱ्या दिसांनी सांगलें नाका रे सायबा आमकां आमच्या देशान करूंक जायना, कित्याक कोरोना वाडलेलो आसा. ही पिडा वाडल्या. मागीर ताणें काडलें आनी ब्राझीलाचेर घातलें. ब्राझीलाचो तांचो बोल्सोनार हो तांचो प्रेजिडेंट मातसो अद्दो कसो अमेरिकेच्या ट्रंपा भाशेन. ताणें तें फोर्सान आमी कोत्ता म्हणलें, लोक सगलो चाळवलो आमकांय नाका, ह्या वर्सा आमकां हें नाका. कोण सांगता ब्राझीलाचे लोक फुटबॉल आमकां नाका, फुटबॉल मोगीच सांगता हो खेळ आमच्या देशांना, कित्याक कोरोना वाडलेलो आसा. सरकाराक सांगता आमी असलें कितें केलां. सरकार करता म्हण आमी धांवले, ते म्हणटा आमकां खेळ नाका. सरकार इलेक्शन करता आमी गेले इलेक्शनाक मिटिंगांक तांचे. म्हणटकूच आमीच कायदे करता, कायद्याची खेपडां करता, मोडटा. एक दोतोर आसलो खंय, तो सगळ्या पेशंटांक आपल्या विचारतालो आयज कितें खाल्लें. सगळ्यांक ती सांगताली हें खाल्लें तें खाल्लें.
एका मागीर ताचो चेडो आसलो तोय दोतोर जालो आनी ताचे कन्सुलतारीन तो कशें प्रॅक्टीस कोत्ता तें पळोवपाक आयलो. पास जाल्या उपरांत सर्टिफिकेट आपुणूय प्रॅक्टीस करपाक आनी बसोन पळयतालो बापूय कसो तपासता. एकल्या एकल्या पेशंटाक तेंच विचार आयज कितें खाल्लें तुवें, कशें कितें जेवलो, आनी एक एक पेशंट सांगतालो कितें खाल्लें कितें जेवलो पळय तो. आनी एकलो पेशंट आयलो तसो आत मोडलोलो, एक फ्रॅक्चर जाल्लो खंय तरी पडलो, ताकाय ताणें तोच प्रश्न केलो कितें खाल्लेलें. आनी तो गेल्या उपरांत पुतान बापाय डॅडी ह्या हाचो आत मोडला आनी ताका आनी जेवणाक कितें संबंद आसा, ताकाय सगल्यांक तोच प्रश्न. तेन्ना ताणें बापायन सांगलें बरें विचारलें तुवें, कित्याक कितें जेवला खाल्ला तें सांगल्या उपरांत तो पेशंट गरीब वो गिरेस्त तो कळटा, त्या प्रमाणे फी घेवपाची. ताणें सांगलां आयज बेश्टें खारें खाल्लां वो चेपणीचें तोर खाल्लां, सकाळीं कांय बेश्टो एक फुटी चाव पियेला कांय खावंक ना, तें सांगल्यार तुका कवलें तो गरीब तेचे पयशे बाकी ना कांय. ह्या खातीर हांव तें विचारता, त्या प्रमाणे बील दिता. बापायची देख कशें सांबाळूंक जाय तें बापायन आपल्या भुरग्याक हे त्यो ल्हान ल्हान देखींतल्यान कशें कायदे सांबाळचे. जेजू आयच्या शुभवर्तमानांत आमकां सांगता पळय तशें, आयचें शुभवर्तमानांत आमी आयकलां निमाण्या उतरांनी, जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत तशें करून दुसऱ्यांक शिकयत ताका सुर्गीच्या राज्यान सगळ्यां भितर ल्हान म्हणून लेखतली, पूण त्यो सांबाळीत आनी येरांक शिकयत ताका सुर्गीच्या राज्यान व्हड म्हूण मानती. सुपुल्ली लेगून ह्या दोतोरान आपल्या पुताक फटोवपाचें न्हय, ही बरी आज्ञा बरी रीत शिकयली. दोतोराचे पेशंट येता म्हणून नाडपाचें लुटपाचें न्हय, तांकां सारकें चलोवपाचें. आमकांय आवय बापायकूय एक व्हडली देख. आमी जायते पावट आमचे नेम कायदे सारके पाळिना आनी भुरग्यांकूय कितें शिकयना, जायते पावट मागीर माथ्यार हात धरून आमी रडटा. बेर्नादे आल्दोना हे बरें कांतार म्हणटालो आवय बापायचे, गुन्यांव कोणाचो न्हय गुन्यांव कर्माय पाय, ही दुयेक म्हणटा कशें चल गो बाय, दुवांकडी तिकडी चल्ली म्हणटो हाय हाय, हे आतांच्या मायांक अशेंच घडोंक जाय, आमच्या कितल्या मायांनी दुवांक आपल्याक खोटें शिकोप दिलें, ती बुद घेवन खंय दुयेन आपल्याक बाय जाय तशें केलें, आतां भोंवता दुयेक सोदून कोणें गे चोरून व्हेलें, तें सुकणें जावन गे उडोवन गेलें, आमच्या कितल्या मायांनी दुवांक आपल्याक खोटें शिकोप दिलें, ती बुद घेवन खंय दुयेन आपल्याक जाय तशें केलें, आतां भोंवता दुयेक सोदून कोणें गे चोरून व्हेलें, तें सुकणें जावन गे उडोवन गेलें. जाणवायेन बोललेली उतरां बेर्नादे आल्दोनाची आज लोकां तोरीस कायदे पाडूंक चुकली आवय बापूय म्हणटकूच मागीर माथ्यार हात धरून चेडूं गेलें पळोवन. कांय रीत ना, कायदे ना, नेम कायदे ना म्हणटकूच मागीर गेलें बाणस्तारी पुला वयल्यान सांकळेच्यान बेळगांवच्यान पावलें बागलकोट आनी मांय सोदता मडगांवां आनी कोलवा. हे खातीर आवय बापायनी ल्हान ल्हान आपल्यो सुमूर्तीचे कायदे ल्हान ल्हान आज्ञा पाळूं रीत देख शिकोव आनी ते दिशेन पाळून स्वर्गा राज्यान व्हड म्हूण जावं, स्वर्गा राज्यान व्हडल्या जाग्यार आमी पावूं. बाकी वता आंतोनीक फुडें घालून मागुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनिया देवा फुड्यान दवरूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी धर्माचे कायदे तत्वां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी ती आपले पोतचेक जबाबदारीन शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तुया बापा तुझ्या भुरग्याची मोगणिया आमची जावं ते सरकारी नेम कायदे व धर्मीक सगळ्या नागरिकांनी बरे तरेन पाळूंक जिवितांत शीस सांबाळूंक बापाचो आदार
आमकां मागोया। आमच्या घराब्यान वडिलांनी आपल्या भुरग्यांच्या काळजा मनान नेम कायद्यांचो मोग घालूंक आनी तांकां पाळो दिवंक शिकोवंक हे भाशेन घराब्यान शीत सांबाळूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया। भोवमकाळ बापा, तुजो पूत आमचे मदें येवन तुज्या सगळ्या कायद्यांक पाळो बरे भाशेन दिलो आनी आमकांय कायदे नेम कायदे पाळूंक ल्हान लेगून ते बरे भाशेन सांबाळूंक आनी सरकाराच्यान वड जावूंक तुज्या पुतान आमकां आमंत्रण दिलां। तें आमंत्रण आमी स्विकार करूंक बरी करून आमच्या घरांत भुरग्यां थंय आनी समाजा थंय पवित्र सभेच्या वांगड्या थंय तें पाळूंक आमकां फावो कर। क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं भेटोनीच्या वेळार गीत आमी गावया C33 पेज नंबर 42। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्प देदार देवा बापाक मानता तसलें जांव म्हूण मागात। बापा तुजी भक्ती करून आमी तुका ओपतांव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दीस घाल। ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडूं हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे। सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो। आमची काळ जावं बहारोया। सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया। सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताईं जेजू ख्रिस्ता, तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। ह्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय। पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो। पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारियेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मुनीस जालो। आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें। अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र प्रजा तुका जोडून घेतली। देखून देवदूत आनी सोमेश भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायतां। So
so surveys for to Surgani samsar mala tuja hoy bova un surgi Surgi tuka suizu Surves poraci na vieta tata sui un surgi tuka suizu Tofi बाबा करो सुन पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणा मी मागता जाऊ ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुजोग वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो गदीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वासो समोर पुजी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें बसप आनी समेस्त मुनशां बसप तें वारवतलें हें म्हज्या उगडा साक कोरात भावार्थाचो गोट परगोटूया सम्याची सुवामी होऊनो कथा आम्ही कौशिपेतो तिथे पावती तुय पोवारीसो आम्ही तुझे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगदी पुणी उगडास करता आनी को जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फुलेप नेरे आमच्या घोवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ह्या आमच्या बाबा भयणीची कातलूत कर तांकां तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखा मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हांगासर एमिसाचे भेटेन वांटो घेतल्यांची आपली मागणी घातल्यान मिसाची बेट भेटयल्या पयस थावन मिसाची बेट पळयल्यांची दया कर म्हण मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्यां भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजो वरवी त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजो थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदननीक वैभव तुका सासनाच्या सासना एक सुपुल्ली लेगून आज्ञा मोडीत आनी ती दुसऱ्यांकूय मोडूंक लायत ताका स्वर्गाराज्यान निमाणे सुवातेर ल्हान म्हणून लेखतली जेजूची उतरां कांय जायना रे कर रे कसलें धोरण कायद्यां सवय कसलोय बारीक मोठो जावन बारीक तें बारीक मोठें कांय ना हें आमी जाणा जावया जेजून आमकां सांगलां हें कितें उडयलां आनी कोणें कायदे करून जाले बरे भाशेन ताका पाडो दिवया आनी उदीक करून इगोर्ज मातेच्या कायद्यांक सिरियसली आमी घेवया आनी आमचें कुटुंब देवाच्या येवजणे पोरपणें चलोवंक भुरग्यांक वाडोवंक ते दिशेन मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या
तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाव आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां दळणेन बुडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू ख्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशन वत रेखतांव तर आमकां तुज्या उदाराक आकृतीन सर्व पदकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता मशी शांती तुमकां हा दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे एकामेकाक देवाची श्री संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची श्री संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची श्री संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ई देवाची शिली हांव समोर काडून उडोवंक मोडूंक ताचे वयले एक अक्षर लेगून ना करूंक येवंक ना ती शाडती पावोवंक आयलां म्हणटलो देवाचो पुतवो आमी असले शिस्तीचे कायद्या नेमांक मान रेस्पेद दिवन चलतले जिवीत जिवंक आपयली सगळीं आमी सुभागी कमनियाच्या वेळार गीत आमी गावया D4 पेज नंबर 49 स्मोचे स्वादी केल्यांक तुझ्या राखून रावता निस्पोटी मेळूंक मोगाक मोजा आशेता काळी स्मोचे सर्वेश्वर म्हजें खडप म्हजें कोट म्हजो सोडवंडार म्हजो देवूच प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तिचें वणखाण आमच्या पिडा हांको होको ताचे वरवीं सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कशे प्रमाणे चलूंक आमकां गोठाय दी या मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेश्वर तुमचे सोबे सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान एक शिस्तीचे नेम कायद्याचे जिवीत घेवंक तुमकां धाडटा भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत अंतोनी
ए भाग्यवंता सात आतोन भोक्ता मोदे बो बोल्या आणि मोवाळा या उलोवपांच्या मोग आपासो जो तुवें देवाचो केलोय या तुझ्या वाकणलेल्या शेगुणा पासो आणि सावरो नसलेल्या मोग आपासो जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो झाले तुका ते देणे फोड आणि विचित्र मिलाग्री करचे या संसारा आसताना ज्या पोरे आणि कोणच भोगता दिले ना तुझ्या उतराकूच मिलाग्री घडत आणि तो सदांच आयतो असलोय उसारूंक ते उतर गोरजेवंतांचे मागणे ऐकूं उपद्र्यांक सापडलेल्यांची उलासांची मागणी तुझे सोबे केन्ना निरफोड झाली ना पिडेवंतांक भलायकी दितालोय सांडलेले वस्तू परते मेळो दुकान चडफडटले सोबे तुझे काडी चुरचुरताले दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी ऐकून मेलेल्यांक करुया तुवें जिवे केले या संसारांत आसलोय तेन्ना तुझ्यान कोरिनेचो तसली वस नासली भायरावो पातोक पेल्याचे तूं आनी कोनिश्ताय पडून ताका आदार दिल्या बगर तुझ्यान रावणेचो आसले धिरावो या नियाळांनी आनी तुज्या मागणे देव आतांय भोवूस फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमीर पडला तुजे इमाचे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थन करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज बाकी वत आंतोनी ह्या वेळार तुज्या मुखार दवरुया हांव मागतां ही वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पुरयान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक उडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोमवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजे काडी सदांच दयाळ आणि चुरचुऱ्यांचे जाऊन असले तर त्याच दयाळपणान आणि चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळू तुजे एकूच उतर पुरो मोशा मागण्यान फळ मेळूं उलोय वडा भोगता ते उतर आणि मोशे किरकोळ आणि दिनवाशी काडी सदांच तुज्या उपकारांत रावतले आमेन. आमचे बापा सुरंगीचे आजचे नाव पवित्र जावं तुझ्या राज्यांत येवं तुझी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नवान वरे करप्यान बोलवले सर्वेश्वर थेटाय सावस्त्र्या भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कशीचे फळ जेजू भाग्यन मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं दोनी जेजो ख्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर भेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना सात आधुनीचे विनवणी चोर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन.
Oh.